अलुमा डा सिल्वा वेलिंग गोय कोंकणी उलुई लंडन फुलुई आवाज रेडियो 99.8 FM साउथ एम्प्टन यूके सादर करता एक कोता जाचे नाव इष्टागोतीचे नाते लेखक मानेस्त श्री मारियानो लुकास डिनीस पालोले कानाकोना गोय वस्ती करता लंडन यूके इष्टागोतीचे नाते शालेन तो तरणाटे शिकताले तांतलो एकलो जाऊन आसलो ब्राह्मीण घराण्यांतलो आनी दुसरो जाऊन आसलो राजा घराण्यांतलो सो ब्राह्मीण घराण्यांतलो आसलो ताचे नाव सुदामा आनी जो दुसरो राजा घराण्यांतलो ताचे नाव कृष्णा कृष्णा एक राजा घराण्यांतलो म्हणटूच ताचे लागीं खूब दान दुलत आसलोले ताका कांयच उणें नाशिल्लें ताच्या घरान जायते नोकर चोकर आसलोले तो सदांच खुशाल आनी दाश्टी विणे आसतालो सुदामा गरीब आसलोलो आनी आपलें मन लावन शिकप करतालो तो बाबडो सदांच चिंतेस कसो दिसतालो पूण कृष्णा ताका जायते पावटी हांसयतालो आनी आपूण घरा कसली कसली मोस्तीपणां करतालो हें सांगून ताका खुशाल दवरतालो शिकता शिकता दीस कोबार जायत आयले आनी शेवटी तांच्यो परिक्षो जावन एकामेकाक आदेस करचो वेळ आयल्लो शेकी तो दीस उदेलो आनी ते दोगांय एकामेकाक निम्न शास्त्रांक नमस्कार करून आपआपल्या गांवांत गेले कृष्णा राजाचो पूत ताच्या बंगल्यांत तो सैनीक आयले ताका व्हरूंक घोड्या गाडी घेवन आनी बाबडो ब्राह्मणाचो पूत चलुनूच आपल्या घरा शेवटलो कृष्णान ताका आपल्यो बऱ्यो खबऱ्यो आनी घरच्यो तशेंच आपल्यो सोमतीच्यो व्हडविकायो सांगल्यो हें नियाळीत आपले वाट चलत रावलो घरा पावतच ताका ताची आवय दिसली जी बाबडी हुमऱ्यार बसोन सुदामाची वाट पळयताली इतले म्हणसर ताचो बापूय भायर सरलो सुदामा तोंड दिवन आनी हात पियार उदीक घालून घरांत प्रवेश केलो कृष्णा घरा पावलो ताका व्हड वाजून तरेन वाजोवन घरांत भितर काडलो राजाचो पूत तो सगल्यान व्हडलो दबाजान मनयलो शिकोप करून आतां सुदामा आपल्या बापाय सांगाता रावणतेच्या कामाक हात कट दितालो ताची आवय आनी बापूय जाणटी जालोली ताणे ताका एक चेडूं पळोवन ताचें लग्न केलें लग्न जावन कांय काळान ताची आवय आनी बापूयक देवादीन जालें आवय बापूय मेल्ल्या उपरांत बाबडो सुदामा खूब चिंतेस जालो कितें करतलो आसलो बापूय आसतना बापायचो तांको ताका मेवतालो एकार एक ताका भुरगीं जल्मली आनी गरीबसाणेक लागून अर्थीक परिस्थिती सारकी हालोली कितें करचें तें ताका कांयच समजनासलें गरीबसाणेन दीस कशें साचें हें चिंतून तो सारको व्याकूळ जालो पूण ताची घरकान सुशिला ताका समजायताली आनी ताचें दूख पयस करून वावुरताली शेकी एका दिसाक ताच्या घरकाणीक म्हणलें तूं तुजे इश्टाचो आदार कित्याक मागोना तो जरूर तुका आपलो आदार विटलो सुदामा सदांच आपल्या पोतिनीक कृष्णाची व्हडपणां सांगतालो पूण तो बाबडो भियेतालो आनी फाटी करतालो ताका आपली गरीबसाण सांगो शेकी सुदामा तयार जालो कृष्णाक बॅट करूंक आंगले न्हेसलो आनी भायर सरलो ताच्या पोतिनीन ताका एक पोटल्यान घालून पोहा म्हणजे खोव दिलें कृष्णाक पोहा खूब आवडटाले सुदामा कृष्णाचे घरा पावलो घरा भायर दारवणट्यार चौकीदारान ताका आडायलो तेन्ना ताणें आंगलें कृष्णाक सांग हांव सुदामा आयला म्हूण तेन्ना ताका तोबातोब भितर घेतलो सुदामा कसो आसा रे कृष्णान ताका विचारलो सुदामान मोगान ताका जबाब दिलो आपलो बरो आसा म्हूण
सुदामा आपल्या त्रास आनी गोरीबसाणेन ताका सांगो तो भियेतालो। कृष्णान ताका जेवण दिले आनी सांगले आयज राव म्हणून, पूण सुदामा रावंक ना। कृष्णा, म्हाका घराक खूब काम आसा, वेता हांव। सुदामा, म्हज्या इश्टा, आयज खूब तेंपान तूं म्हाका भेटोवंक आयला, म्हाका कितें हाडला? तेन्ना सुदामान ताका ती पोटली दिली जी ताच्या बायलेन दिलोली पोहा घालून। पोहा पळोवन कृष्णा खूब खुशाल जालो, ताका तें चड आवडलें। कृष्णान तें रुचीन खायलें आनी सुदामा थंयचो खडसरलो। सुदामा घरा पावलो, ताका थंय घर दिसोंक ना, पूण त्या सुवातेर ताका एक व्हडलो बंगलो दिसलो। तो समजलो की आपूण चुकोन त्या घरा पावलो म्हूण। घरान भितर ताची घरकान दिसली, सोबीत आंगोसरां न्हेसोन आनी गळो भांगारान भरून। उपरांत देखलें ताणें ताची भुरगीं नवी आंगले न्हेसोन आसलोली। तो सगळोच कशेन बोल्लोलो। ताका आतां गोमलें की हें सगळें कृष्णाचे कृपेन घडलोलें म्हूण। कृष्णा एक राजाचो पूत खरो, पूण तो एक देवाचो लेगून पूत आसलोलो। तो सुदामाचें दूख समजतालो। ताच्या दोगांची एकदम बरी इश्टागत आसलोली। कृष्णा सुदामाक बेस बरो वळखतालो। ताचे इश्टागतीचें नातें बरें आसलें देखून ताणें सुदामाचें दूख पयस केलें। कृष्णा सारको इश्ट आसचो, संवसारांत कांयच उरचें ना, पूण बरें करीत तर सदांच इश्टागतीचें नातें उरतलें। देव बरें करूं।